आयज जसो हांगा उजवाड जाला त्याच पद्दतीन हांवूय तितलोच उजवाडाक फुल्लोलो आहा, कारण म्हाका इतली उमेद जाली आसा की खरेंच ती उमेद हांव आयज खरेंच आमचे काणकोणचे आमदार तशेंच गोवा राज्याचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर हाका थँक्स म्हणटा, कित्याक येदें व्हडलें काम हांवें तर चिंतलें. हांव सादारण म्हाका दिसता आतां तिसरे फावट पंच निवडून आयला. म्हाका स्वप्न आसलें की एक जावपाक जाय, पूण कशें जातलें ह्या विचार करतालो. एक इतले रोडा खातीर आमी कशें करतले, पूण मोठें हें आसलें. पण तें अकस्मात आमच्या पंचायतीक रेजोल्युशन आयलें की हो रेजोल्युशन तुमी घेयात असो हें आयलो, आमच्या सरपंचान दवरलो. पयले सुवातेर आमचे काणकोणचे आमदार तशेंच सभापती हांचं स्वागत करता. तशेंच आमची सरपंच सविता तवडकर हेजेंय हांव हे वेळार स्वागत करता. तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच सुनील पैंगीणकर, तशेंच पंच मेंबर आमचो सतीश, बाकीचे सगळ्यांचे नांव घेतना आमचे मुद्दम आमकां गोविंद भट हे तर येतले आमकां सपोर्ट करतात. तशेंच आमचे अक्षय हेंकां पयलीं सगळ्यांचे हांव आभार हें करता. दिसता की पर्तुगाळ मुखार सदांच म्हणटाले की हो येद्दो भाग आसा तो काळोख आसा आनी इतलो भयानक आसतालो सर की वता आसतना केन्ना जनावर रस्त्याची उडी मारता जावं केन्ना खंयचो एक हें जाता दिसना आसलें. ताका लागून खुबसो प्रॉब्लम्स ह्या रस्त्याचेर हांगा जातालो तो. आयज तो हांगसर आमकां सॉल्व जाला. म्हणून हांव सगळे डिपार्टमेंट आमचे सगळे जे हांगसर स्टाफ आहा, जे आमचे नानेश्वरी सगळे स्टाफ आहा, तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तसोच आतां हो आमचो पळय पालर आसा तोय कोट्या पर्यंत जावपाचो आसा, तो काही दिसांनी जातलो. म्हणटकीर म्हाका ह्या एरियेक तरी काळोख हो आसपाचोच ना. हो सगळो श्रेय आमचे सराक परत नांव घेता, पूण सराक वता. आनी तशें आमचे सरपंच त्यांनी एक दुसरो काम आनी येत विचार आनी एक विशय म्हणटा की एक फॉरेस्टाची झाडां आशिल्ली, डेंजर झाडां आशिल्लीं ह्या रस्त्याक फुल पोडक्या अडफोन ती आमी सरपंचान तुरंत एक रेजोल्युशन घेतलें आनी आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक लेटर केलें की हे डेंजरस झाडां ती मारपाक जाय. ती तुरंत हांव आनी सतीश बाब येवन ह्या झाडांची सर्वे केली फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक घेवन, आनी तुरंत ती डेंजर झाडांय मारली. तोय लोकांलो जो खतरो आसलो उडयलो आमी, आनी आयज लायटीचो उजवाड दिला. म्हणून परत एकदां आमचे सरपंच आनी तशेंच सराचें हांव हें करता, सगळे डिपार्टमेंटाचें हांव हें करता. आनी एक बारीकसो आनी एक सरा फुडें हांव गोविंद सरा दवरता. तुमी तर तें फॉलोअप करीत. सर तो कसो फुडें वतलोच की अर्दफोंड टू घोडकुमळे हो एक रस्तो आसा, तुमकां आसा तुमकां खबर आसतली की आल्बर्ट सरा घरा कडच्यान आमचो जो वाड आसा पळय न्ही, तो मदलो बागा न्हंयचो बागा आसा पळय न्ही, तो टोटली हें जाल्लो आसा. कारण त्या न्हंयची हेजेर ती जनावर वयल्यान देंवतात आनी तसो प्रॉब्लेम जाता. तो एक मातसो सर तुमी घेयात. ताका लागून खरेंच आयज उमेद जाल्या कारणान परत एकदां सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता. सगळ्यांक देव बरें करूं.